होसिया 5वो आविसूर. यादनिका आनी रायाल घोराण्या आड. यादनिकानो हे आयकात. इस्रायलाच्या घोराण्या हाका कान दी. रायाल घोराण्या चीत दिवन आयक. कित्याक नीत राखची तुमकां जबाबदारी दिल्ली आसा. पूण तुमी जाल्यांत मिस्पाक मांडलेलो एक फास आनी ताबोराचेर विस्तारलेली एक रांपूण. शित्तिमांत तांणी एक खोल फोंड काडला. देखून तांकां सगल्यांक हांव खास लावूंक वेतां. निबोर मानीचो फोल्ड. एफ्रायमा विशीं हांव सगळें जाणो. इस्रायल म्हाका लिपलोलो ना. वय एफ्रायमा, तूं जाला एक शिंदोळ बायल. इस्रायल बोश्टवलेलो आसा. तांची कर्तुबां तांकां आपल्या देवाशी परतून येवंक दिनात. कारण शिंदोळकेची वंडवणी तांचे भितर खोल रिगलोली आसा आनी ती सर्वेस्पराक आतां आनीक वळखनात. इस्रायलाची उर्मोटाय ताकाच लावून दिता. इस्रायल आनी एफ्राईम आपल्याच गुन्यांवाक लागून खाला पडटली आनी तांचे बरोबर जुदासूय सकला पडटलो. शेळयांक आनी बैलांक घेवन ते सर्वेस्पराक सोदूंक भोंवतले. पूण तो तांकां मेळपाचो ना. तो तांचे थावन पयस गेलो. ते सर्वेस्पराक अविस्वासी जाल्यात. कित्याक पोटाच्या भुरग्यांक तांणी जल्म दिला आनी आमास पावता म्हणसर तांचो आनी तांच्या शेतां भाटांचो नाश जातलो. भाव भावाचेर झुजता. गिबयाक भोंगो वाजोयात. रामासाक खोर्नो वाजोयात. बेतावेनांत झुजाची हालेट सादोयात. तुजे फाटल्यान आमी आसांव बेंजामिना. खास्तीचो दीस येता तेन्ना एफ्राईम जातलो एक ओसाड पडींग जमीन. इस्रायलाच्या कुळांचेर खात्रेन येवची आसा ती शिक्षा हांव परगट करतां. जुदाचे फुडारी शिमेचे नीस आलयतात तसले फटींग जाल्यात. बुट्टेच्या लोटावरी हांव म्हजो क्रोध तांचेर देंवसो करतलो. एफ्राईम चिड्डोला. ताचेर पडलां खास्तीचें फरमोण. ताचे खाल तो चेपलोलो आसा. कित्याक जाणो जावन तो नीर उपयोगी फोटी फाटल्यान गेला. देखून हांव एफ्राईमाक खरोच कसो जातलो आनी जुदाच्या घोराण्याक एक कुसलोलो गावो कसो. पोरक्या राष्ट्रांकडे इश्टागतीची कोबलाट निर्फूळ. आपूण खरेंच पिडेस म्हूण एफ्राईमान पळयलें तेन्ना आनी आपणाक घावो जाला म्हूण जुदान देखलें तेन्ना एफ्राईम आसिरियेक गेलो व्हडल्या राजाचो आदार मागूंक. ताणें दूत पाठयले. पूण तुका बरो करूंक आनी तुजो घावो पेकोवंक ताका पदवी ना. एफ्राईमाक हांव एका शिवा सारको जातलो आनी जुदाच्या घोराण्याक एका तोरण्या शिवा सारको. हांवूच तांचे कुडक्यान कुडके करतलो आनी मागीर म्हजी फुडली वाट धरतलो. तांकां उबारून व्हरतलो आनी कोणाच्यानूच तांकां सोडूंक जावचें ना. आपलो गुन्यांव तांणी वळखून घेपुर्यान आनी म्हाका ती सोदूंक वचोपुर्यान आपल्या धोळदीरपणांत तांणी म्हाका उत्सुकतायेन सोदिपुर्यान हांव म्हज्या निवासान परतून वचून रावतलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.